मोगाळ पाद्री भावांनो, धर्मीक वडिलांनो आनी मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणींनो, पास्कांचे पुर्बेक आमची तयारी करूंक आमकां किरीत काळ दिला. आनी हो किरीत काळ म्हणल्यार पिराजिताचो काळ. ह्या पिराजीत काळांत आमी क्रिस्ती भावां भयणां जायत्यो धर्मीक आनी भावार्थ्याच्यो कार्यावळी करता, रिती करता. आनी तातूंत एक देवाचें देणें आमकां फावो जालें तें म्हणल्यार आमच्या गोंयांत धामाव 2 प्रांतीक भावार्थ्याची यात्रा. ह्या वर्साक आमी 6वी भावार्थाची यात्रा करतले. आनीक हे तरेन आमी 18 फेब्रुवारीचे त्या जाग्याचेर तान सुरू करून आमी सांकवाळे, पवित्र ओर आनी ते उपरांत मिसाची भेट समारंभ केल्या. आमी चलून येतना आमी भावार्थान, मागण्याच्या मनान, नियाळाच्या मनान पावलां मारुया. आनी तोच नियाळ घरा वेताना पर्यान आमी सांबाळुया. खंयची अस्कोताय आहा जिवितांत, ही अस्कोताय वळखून घेवन तांची जोय व्हरूंक एक पावल मारतना आमी मागुया. देवाचो भरपूर आशिर्वाद ह्या आमच्या भावार्थाची यात्रेक फावो जावं. देव बरें करूं.